वास्को डबल ट्रॅकिंगाचे काम नेटान चालू असतानाच मंगळारा शांतीनगर वाठारात डबल ट्रॅकिंग काम चालू करताना पालसाण कोसळ्ळे। जेसीबी मशीनाचेर फातर पडले। लागसरच्या घरांचेय लुकसाण झाले। सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। वास्कोन डबल ट्रॅकिंगाचे काम हे जोरान चालू आसा आणि हे डबल ट्रॅकिंगाचे काम चालू असतानाच आज एक दोन घरां डॅमेज जाल्ली आसा, कित्याक की जे घरांक ही वेकंट कर म्हणून नोटीस सर्व केल्ले रेल्वे ऑथॉरिटीन तीच घरां आयज खंय तरी जेन्ना बोल्डर्स सकयल देंवले, कित्याक की जर डबल ट्रॅकिंग आनी एक ट्रॅक घालतले जाल्यार खंय तरी स्पेस जाय आनी स्पेस हे करतले जाल्यार डोंगरा मदीं जो खंय तरी जो स्पेस आसा तो खंय तरी वाडोवचो पडटलो। जेन्ना ही वाडयतले जाल्यार वयर जी दोंगराचेर जी घरां आहात ही खंय तरी आयज सकयल क्रॅक येयल्लो आसा आनी हे बोल्डर्स थोडे खंय तरी देंवल्ले आसा आनी ह्याच खातीर लोकांक भयाचो वातावरण निर्माण जाल्लो आसा आनी लोक मागतात की जेन्ना हे डबल ट्रॅकाचें काम जातलें तेन्ना हेंच्यांनी लोकांची घरां सांबाळपाक जाय, कित्याक की लोकांची घरांक डॅमेज जाली जाल्यार खंय तरी तांकां लुकसाण जातलें अशें तांचें म्हणणें आहा। त्या भायर हांगासले लोकल कावन्सिलर जे श्रद्धा महादेश शेटये हेंच्यांनी सांगलेलें आसा की रेल्वे ऑथॉरिटीन खंय तरी जबाबदारी घेवपाक जाय आनी तशेंच ह्या हातून कोणाकूच दुखापत जावं ना, कित्याक की पयलींच नोटीस सर्व केल्ले कारणान हे घरान कोणूच रावनासले आनी ते खंय तरी घरां खाली आसली, पण तरी आसतना रेल्वे ऑथॉरिटीन ही घरां सांबाळपाची गरज आसा। आतां हे रेल्वेचें काम सगळ्यांक खबर आसा, वर्स जाल्यार चालू आसा। जशें जशें ते हांगासर म्हणजे रेजिडेन्शियल एरिया कडेन पावत येयले न्हू तशें रेल्वेवाल्यांनी हांगासर जितली आसा पळय तांकां सांगलेलें की तुमी मातशें ह्या सायडीन आसा पळय ते खालीच दवरा। लास्ट एक म्हयन्या पयलीं सुद्दां जितले ह्या लेनीन आसा पळय तितले सगळ्यांक सांगलेलें की तुमी वेकेट करा, कित्याक ते एक्चुली घरां ही सगळीं रेल्वेच्या झोनानूच पडटा, पूण ही जी तेकोन घरां आसा न्हू सारकी कडेक तांकां सांगलेलें खाली कर। एक लास्ट विकान कितें जालें, लास्ट विकान थोड्याशा घरांनी जमनीक अशें क्रॅक येयल्ल्या भशेन जालें। सो परत एक 4 दीस पयलीं परत सगळ्यांक भोवून रेल्वेवाल्यांनी सांगलें की तुमी खालीच दवरा, कोण रावनाका, सामानूय तुमी कांय दवरी नाका। काल आमचे MLA दाजी साळकर आनी आमी काल परत इन्स्पेक्शन केलें। काल आमी लायनीन सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला की हांगसून ते स्टॅच मेरेन जितली घरां आसा शक्यतो थंयसर कोणी रावचें न्हू। रेल्वेवाल्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केला, इवन तेंच्यांनी कोण रेंटाक रावता तांकां सांगलां की हाफ रेंट जाय जाल्यार आमी पे करता, पूण तुमी खंय तरी दुसरे कडेन रावा अशें म्हणून, कित्याक कोणाच्या जिवाक आमकां त्रास करपाचो ना। काम हे आनी 1 वर्स तरी अशें चलतलेंच, पूण कोणाक त्रास जायनासतना हांव रेल्वेवाल्यां कडेन सुद्दां मागता की तेंच्यांनी लोकांक सांबाळून लोकांची घरां सांबाळून जाता तितलें काम करचें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।